नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. जोड वीज नियामक आयोगान मान्यताय दिले उपरांत वीज बिलांचे दर वाडोवपाचो निर्णय जाला अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. दर वर्सा प्रमाण अंदूय 21 जुनाक आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या कार्यावळीचें आयोजन. 1 जुलय सावन सरकारी कर्मचाऱ्यांक कदंब बसीच्या पासाची सवलत बंद. औद्योगीक कामगारांच्या कल्याणा खातीर कामगार कल्याण मंडळाच्यो 16 येवजण्यो जाहीर. आतां पुराय खबरो. जोड वीज नियामक आयोगान मान्यताय दिल्या उपरांत वीज दर वाडोवपाचो निर्णय जाला. युनिटा फाटल्यान 60 ते 90 पैसे अशे दर वाडल्यात. सामान्य लोकांक 8 ते 10 रुपया चड बील येतलें अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. पर्वरी मंत्रालयात पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. विजेच्या मुळाव्या सुविधांचेर सरकारान 2000 कोटी रुपया खर्च केला. केंद्रा कडल्यान आनीक 2500 कोटींचें अनुदान मेळटलें अशी आस्त आसा. हेर राज्यां परस गोंयांत विजेची स्थिती बरी आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. पणजेंत सुरू आशिल्ल्या स्मार्ट सिटीच्या कामांचें ऑडीट सुरू आसा. अहवाल तयार जातकच तो सरकाराक सादर जातलो. जी कामां बाबत जाल्ल्यान त्या कामांची भरपाय कंत्राटदारा कडल्यान करतले अशी शिटकावणी मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. मडगांवच्या एसजीपीडीएच्या किरकोळ नुस्त्याच्या मार्केटाची रोखडीच दुरुस्ती हातांत घेतले. हे खातीर राज्य सरकाराक प्रस्ताव धाडपाचो निर्णय आज जाल्ल्या एसजीपीडीएच्या मंडळाच्या बसकेंत घेतला. एसजीपीडीएचे अध्यक्ष कृष्णा साळकार हांणी ही म्हायती दिली. एसजीपीडीएचे अध्यक्ष साळकार हांणी बसके उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना मडगांवतल्या ठोक नुस्त्याच्या बाजारात सोपो कर एकठांय करपा खातीर रोखडीच निविदा काडटले. ही निविदा विधानसभेच्या अधिवेशना आदीं भायर सरतली अशें सांगलें. सध्या ह्या मार्केटांत येवपी जड वाहनां खातीर 500 रुपया शुल्क घेतात. पूण आतां कांय विक्रेते 8, 10 आनी 16 चाकांचे ट्रकूय हाडटात. अशा जड वाहनां खातीर 800 ते 1000 रुपया शुल्क घेवपाचो निर्णय घेतला अशें साळकार हांणी ह्या वेळार सांगलें. बसके उपरांत पत्रकार परिशदेंत उलयतना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हायती दिली की विद्यालयांत विद्यार्थ्यांक योगा शिकोवपाची सरकाराची तयारी आसा. प्रस्ताव आयलो जाल्यार योग शिक्षकाची वेवस्था सरकार करतलो. योगासनाचो 1 तास आसपाक कसलीच हरकत ना. योग शिकोवपा खातीर शिक्षकांक प्रशिक्षण दितले. सध्या राज्यांत 250 ते 300 जाग्यांचेर योगाचे वर्ग सुरू आसात अशें तांणी सांगलें. मदले सुटयेंतल्या खाणांत कड्डणाचो वापर जातलो. आप मजत गटाक कड्डणासावन पदार्थ तयार करपाचें प्रशिक्षण दितले अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. दर्जेदार शिक्षण आनी जिणेच्या कुशळटाये खातीर गोंयांतल्यो शाळा देशांत मुखार आसात अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंय शिक्षण विकास महामंडळ, जीडीसी, शिक्षण संचालनालय आनी शांतीलाल मुठा फावंडेशन हांच्या जोड पावलान आयोजीत केल्ल्या 4 दिसांच्या मूल्य आनी जिणे कुशळटाय शिक्षण कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्यात मुखेल सोयरे म्हणून मुखेलमंत्री सावंत उलयताले. ह्या वेळार तांणी राज्यांतल्या मूल्यवर्धीत शिक्षण कार्यावळीचेर आदारीत एका पुस्तिकेचें अनावरण केलें. बरे फुडारा खातीर वर्गाभायर शिकपाच्या नदरेन मूल्य समृद्धी शिक्षण कार्यावळ खूब म्हत्वाची आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें. विद्यार्थ्याच्या शिक्षणीक उदरगतीत शिक्षक म्हत्वाची भुमिका वठयता अशें तांणी सांगलें. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, गोंय शिक्षण उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष गोविंद पर्वतकार, शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे, शांतीलाल मुठा आनी हेर मानेस्त ह्या कार्यावळीक हजर आशिल्ले. दर वर्सा प्रमाण अंदू सुद्धा पुराय राज्यांत 21 जुनाक संवसारीक योग दिसाच्यो कार्यावळी जातल्यो. अंदूच्या योग दिसाच्या कार्यावळींत मिलेट म्हळ्यार भरड धान्य प्रसाराचेर चड भर आसतलो. गोंयांतली मुखेल कार्यावळ 21 जुनाक सकाळीं 6:30 वरांचेर ताळगांवच्या डॉ श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जातली अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. दर वर्सा संवसारांत 21 जून हो योग दीस म्हणून मनयतात. ह्या दिसा पुराय देशांत योगासनाच्यो कार्यावळी जातात. डॉ श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत जावपी मुखेल कार्यावळी सयत दरेकी म्हालांत एक कार्यावळ जातली. हे कार्यावळीक मंत्री आनी आमदारांची उपस्थिती आसतली. विद्यालयां तशेंच हेर संस्था मार्फत कार्यावळी जातल्यो. पतंजली योग समिती तशेंच हेर संस्थांच्या सहकार्यान मुखेल कार्यावळींचें आयोजन केलां. 21 जून ते 6 जुलय म्हणसर वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन करतले अशी म्हायती प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी दिल्या. 23 जुनाक श्यामाप्रसाद मुखर्जी हांचो बलिदान दीस राज्यभरात पाळटले. 23 जून ते 6 जुलय म्हणसर स्वच्छता आनी वृक्षारोपण मोहीम राबयतले. प्रत्येक कार्यकर्त्यान आपल्या आवयच्या नांवान एक रोपटें लावचें अशी संकल्पना आसा अशें तानावडे हांणी सांगलां. वास्को शारा भितर वापरात नाशिल्ल्यो तशेंच हुस्को करपा सारकिल्ल्यो पोरण्यो बिल्डिंगो आपणे पालिकेक मोडपाक सांगल्या अशी म्हायती वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. वास्को शारांतल्यो कांय बिल्डिंगो खूब पोरण्यो जावन त्यो मोडून पडपाच्या वाटेर आसात. पालिकेन नोटीस धाडून लेगीत फ्लॅटांचे धनी आपणालो फ्लॅट सोडपाक तयार नाशिल्ल्यान हुस्को करपा सारकी परिस्थिती उप्रासल्या. ह्या विशयाचेर उलयतना आमदार साळकार हांणी म्हळां की अशा कठीण वेळार लोकांनी समजून घेवपाची गरज आसा. ज्यो बिल्डिंगो वापरिनासतना पडून आसात त्यो मोडून त्या सुवातेच्या धन्या कडल्यान सगळो खर्च घेवन उपरांत ती सुवात त्या धन्याच्या सुवातेन करपाक आपणे पालिकेक सांगलां अशी म्हायती आमदार दाजी साळकार हांणी दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. धबधबो वा पाणथळ वाठारांनी वचपाक बंदी घालपाच्या रान खात्याच्या आदेशाच्या फाटभुंयेर ह्या बंदीक लागून पर्यटनाचेर आनी गांवगिऱ्या वाठारांतल्या पर्यटनाचेर परिणाम जावं येता अशें मत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी उक्तायलां.
पूण ह्या घसघशांचेर वा पाणथळ वाठारांत वचपाचेर बंदी ना, तर थंय न्हांवपाचेर वा पेंवपाचेर बंदी आसा. ते बी फक्त चड आनी मध्यम धोको आशिल्ले धबधबे खात्यान बंद केल्यात, अशें स्पश्टीकरण राना मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिलां. कांय घसघशे अधिसुचीत करून लोकांची सुरक्षा मतींत घेवन कांय घसघशे उक्ते दवरपाक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे वांगडा चर्चा केल्या, अशें पर्यटन मंत्री खंवटे हांणी म्हळां. उपरांत 4 अभयारण्यांतले 14 धबधबे उक्ते केल्ल्याची पोरूची वळेरी रान खात्यान परत जारी केल्या आनी हे वर्सा उणे धोको आशिल्ले घसघशे बंद करूंक ना, अशें म्हळां. ज्या घसघशांचे सुवातेर उडून मरण आयिल्ल्यांच्यो घडणुको घडल्यात वा वाट निसरडी जाल्ल्यान लोक निसरून पडूं येता वा कांय कडेन खोलायेचो अदमास येना देखून जिवाक धोको उप्रासता, अशा तरेच्या घसघशाचेर वचपाक बंदी घाल्या, अशें राना मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. पोरू तयार केल्ली वळेरी मुख्यमंत्र्या कडेन धाडून दिल्या. ते उपरांत मुख्यमंत्री कितें ते निर्णय घेतले, अशें राणे हांणी म्हळां. मुखेल रानजी वॉर्डनान मैनपी घडणुकीचेर तयार केल्ल्या अहवालाच्या आदाराचेर हो निर्णय घेतला, अशें मुखार राणे हांणी म्हळां. 1 जुलय सावन राज्य आनी केंद्र सरकाराचे विभाग, स्वायत्त संस्था, महामंडळां आनी अनुदानीत संस्था हांच्या कर्मचाऱ्यांक प्रवास भत्तो मेळटा. देखून कदंब येरादारी महामंडळान बस पासाची सवलत बंद करतले, अशी घोशणा राज्य सरकारान केल्या. ह्या कर्मचाऱ्यांक सध्या जारी केल्ले पास ते वैध आसा मेरेन चालू उरतले, पूण उपरांत नूतनीकरण करचें ना, अशें महामंडळान जारी केल्ल्या परिपत्रकांत म्हळां. कदंब बसीच्या उणावाक लागून महामंडळान आंतरराज्य मार्गासयत सुमार 60 मार्गांचेर सेवा दिवप बंद केल्या. 15 वर्सां वयर चड पोरण्यो बसी भंगारात काडपाचो नियम आशिल्ल्यान 50 ते 60 बसी भंगारात काडल्यात. शाळे खातीर बसी घालपाच्यो मागणी जाता. सरकारान हालींच 50 डिझल बसी मंजूर केल्यात, अशी माहिती अध्यक्ष उल्हास तुयेकार हांणी दिल्या. राज्यांतल्या कामगार कल्याण मंडळा वतीन औद्योगीक कामगारांच्या भुरग्यांचे शिक्षण तशेंच कामगारांच्या कल्याणा खातीर 16 येवजण्यो जाहीर केल्यात आनी ह्या येवजण्यांचो लाव घेवपाचें आवाहन राज्य कामगार आयुक्त डॉ लेविन्सन मार्टिन्स हांणी केलां. ज्या कामगारांनी अखंडीतपणान 6 म्हयने वा चड तेंप सेवा केल्या ते कामगार ह्या येवजणेक पात्र आसात. इत्सूक कामगारांनी कंपनी मार्फत सचीव गोंय कामगार कल्याण मंडळ, श्रमशक्ती भवन, चवथो माळो, पाटो पणजी हांगा अर्ज सादर करपाक जाय. औद्योगीक कामगारांच्या भुरग्यांक भोयो आनी पाठ्यपुस्तकांच्या खरेदी खातीर अर्थीक मजत, कामगारांच्या 1ली ते 4थी मेरेनच्या भुरग्यांक युनिफॉर्माचो एक संच, विद्यालयांत वा महाविद्यालयांत शिकपी भुरग्यांक शिश्यवृत्ती ह्या येवजण्यांक 30 सप्टेंबर मेरेन अर्ज करचे. वखलो खरेदी करपाक अर्थीक मजत, बायलां कामगारांक भुरगीं सांबाळपाक सवलत, कामगारां खातीर खेळ, सामाजीक सांस्कृतीक कार्यावळी आयोजनाक मजत अश्यो कांय येवजण्यो आसात. फाल्यां 20 तारखेक शिवाजी महाराजांचे राज्याभिषेक दीस सुवाळो दिवचले मनयतले. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या स्पर्शान पावन जाले हे दिवचल शहरांत शिवप्रतिष्ठान हिंदुस्तान आनी अशा वेगवेगळ्या संघटनां वरवीं जावपी ह्या सुवाळ्याक शिवराज्याभिषेक, शिवकालीन वेशभूषा अश्यो कार्यावळी जातल्यो. महाराजांचे विचार आयचे पिळगे मेरेन पावचे ह्या हेतान हो सुवाळो आयोजीत केला, अशी माहिती प्रसाद नाईक, गोविंद चोडणकार, पापुराज मयेकार आनी उदय जांभेकार हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. शिवप्रेमींनी व्हड संख्येन हजर रावचें अशें आवाहन तांणी केलां. सकाळीं 8:30 शिवप्रेमी वतीन पोरण्या बस स्थानकावेल्या छत्रपतींच्या पुतळ्याचेर उदक आनी दुग्धाभिषेक करतले. दनपारां 2:30 जावपी सुवाळ्यांत मुखेल वक्ता म्हणून शिवप्रतिष्ठान हिंदुस्थानाचे सिंधुदुर्ग जिल्लो अध्यक्ष मंगेश पाटील आसतले. राज्यांत पदवी अभ्यासक्रमांत प्रवेश घेवपाक 27 मे ते 7 जून म्हणसर ऑनलायन पद्दतीन उच्च शिक्षण संचालनालयान अर्ज स्विकारल्यात. वेगवेगळ्या शाखेंतल्या पदवी अभ्यासक्रमा खातीर वट्ट 11,700 विद्यार्थ्यांनी नोंदणी केल्या आनी एकूण 29,700 अर्ज आयल्यात, अशें उच्च शिक्षण संचालनालयाचे अधिकारी डॉ महादेव गांवस हांणी सांगलां. BA, BSc, BCom, BA LLB, BSc Agri, BA BEd अशा अभ्यासक्रमा खातीर अर्ज केल्ल्या विद्यार्थ्यांचे अर्ज पडताळणी करून गुणवत्ता वळेरी प्रमाण महाविद्यालयांत प्रवेश मेळटलो. ते महाविद्यालय आपल्या संकेतथळार यादी जाहीर करतले, अशें गांवस हांणी म्हळां. ज्या विद्यार्थ्यांक एका परस चड विद्यालयांत प्रवेश मेळ्ळा ताणें एक खंयचें महाविद्यालय वेंचले उपरांत ती सुवात वेटिंग लिस्टा वयल्या विद्यार्थ्यांक मेळटली. गरज पडल्यार दुसरी फेरी घेतले, अशें गांवस हांणी मुखार सांगलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. जोड वीज नियामक आयोगान मान्यताय दिल्या उपरांत वीज बिलांचे दर वाडोवपाचो निर्णय जाला, अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. दर वर्सा प्रमाण अंदू 21 जुनाक आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या कार्यावळीचें आयोजन. 1 जुलय सावन सरकारी कर्मचाऱ्यांक कदंब बसीच्या पासाची सवलत बंद. औद्योगीक कामगारांच्या कल्याणा खातीर कामगार कल्याण मंडळाच्यो 16 येवजण्यो जाहीर. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.